आजच्या दिसाक हाजीर आशिल्ले तुमचे आदले एक कॅन्डिडेट कसलें बसलें म्हजी धोव एडवोकेट वालाकर अशी म्हजी पतीन फातिमा डॉक्टर आलमबुकार केलीचो हेड आनी हाजीर आशिल्ले म्हणजे चोडा मोगाचे आपुरबायचे नावेलीचे भावांदो आनी भयणादो आनी दुसरे भावांदो भयणादो राग दवरपाचो न्हू हांव बसून उलयता म्हणून खूब जाल्यार बरो रावन उलयता एको मागता तुमचे लागीं जेन्ना तुमकां खबर आहा चर्चिल आलेमांव म्हणटा तो बाणावलेच्या लोकांक आनी नावेलीच्या लोकांक केन्ना इसरपाक शकना. नावेलीच्या लोकांनी जो म्हाका पळय तुमी मोग दिल्लो आहा, ज्या पळय तुमी म्हजे पासत आउल्लीं आहा, जे म्हजे पासत तुमी काम केल्लें आसा आनी तेन्ना तुमी म्हाका इतले मोतांनी निवडून दिलो तो म्हाका काळजांतल्यान तो मोग केन्नाच वचपाचो ना. आनी जे टायमाक तुमकां खबर आसतली ह्या 5 वर्सांक जे हांवें तुमचे नावेलीच्या गांवांत जें कितें केल्लें तेंच आयज आहा, तेज्या उपरांत आनी कोणें कांयच केल्लें ना. हांव मागतां सगळे हाजीर आसले नावेलीचे बाळपणा तुमचें कितेंय तरी काम आसा डायरेक्टली एडवोकेट वालांकाक सांगपाक आनी जें कितें तुमच्या गांवांत करपाक जाय कितेंच काम आमी जरूर करतलीं. हांव मागतां तुमचे थंय आनी हांव कितें उलयतां तें पुरसाय सायबिणीच्या मुखार उलयतां. आमी काळीज आमचें सदांच ओपन, आमी एक सांगून दुसरें करपी मनीस न्हू आनी म्हाका आखो गोंयचो लोक वळखता आनी हांव जाणा कितलो मोग नावेलीच्या लोकांनी म्हाका दिल्लो आहा तो. सो हांवें म्हजे बाय दुपार सांगूंक लागलें डॅडी आपूण एक कॅम्प करता. हांवें एक न्हू तांकां जाय जाल्यार 6 म्हयन्यांनी वर्सान एक कॅम्प करून दी, कित्याक तो लोक आमचो भांगराचो लोक. जेन्ना जायत्या लोकांक डिफिकल्टी जाता त्या डिफिकल्टीचेर हे असले कॅम्प घेवन तांच्या वखदां घेवन ताचो फायदो काडपाक आनी हें असलें तूं काम कर आनी तो लोक तुका सदांच पावतलो. कित्याक हांव जाणा ह्या लोकांचें हो लोक म्हणटा तो एक उतराचो लोक, उतराक रावपी, सदांच आमच्या बराबर म्हाका खूब तुमी मोग दिल्लो आहा आनी हेकाच लागून हांव मागतां बाईक हे कॅम्प आयज करता तें आनी बरें तुवें कॅम्पाक करपाक आनी कसली डिफिकल्टी आहा ती लोकांचे थंय वचोन कितें काम करपाक जाय तें म्हाका सांगून आमी तुमची सगळीं कामां करून दितले आनी हे आयज कॅम्प पळय केला ताचो फायदो घेवन जे वकलां सगळ्यांक फ्री मेवता ती घेया आनीकूय हेज्या मुखार केन्ना कॅम्प तुमकां करपाक जाय तें तुमी आमकां सांगपाक जाता. आमचो तुमकां सदांच सपोर्ट आसतलो कसल्याच कामाक. देव बरो करून दिता. आतां जालां जशें म्हजें बापायन तुमच्या सगळ्यांचो आपुरबायेचो आदलो MLA एक्स चीफ मिनिस्टर बाब चर्चिल आलेमांव तो नवो आसोनी आहा. सो तो तुमकां कोडीत करपाक की केसो फेसिलिटी आहाय त्यो हो पयले पाटी कॅम्प मेगा कॅम्प नायले जाता इन कोलॅबरेशन विथ KLE हॉस्पिटल. हांव चड आभारी प्रभाकर खोरे जाणें ही फेसिलिटी आमकां दिल्या नायलकारांक. सो आय एम रियली थँकफूल. प्लीज थँक KLE हॉस्पिटल, सगळे व्हॉलंटियर्स. स्पेशल थँक्यू टू फादर गेब्रियलान जायत केलां, फादर क्लायव आनी हेर सगळे पाद्री जे हांगा एकठांय जावन आमकां हेल्प केला हे सगळो सेटअप करपाक. आमचे बारा आसा म्हजी आवय फातिमा आलेमांव, तेच भाशेन डॉक्टर आलामपुरे, आमचे फाब्रिकाचे बाय लिना, आंटी त्रिनाद आंटी, आमचे एक्स पंच आनी सदां इगोजीकारा बाय आदेलीन आनी सगळे तुमी हिंगा आहाय ते बरे भाशेन पासेसान सगळे आहा हिंगा. प्लस तुमगेले आय चॅकअप आहा ते आय चॅकअपाक तुमकां सपोज कॅट्रॅक्टाचे तो दोतोरान सांगिल्लें, हांव दोतोरा कडेन उलयलो आहा. आमी KLE को टाय अप केलां इन द बेस्ट वे तुमी कॅट्रॅक्ट ऑपरेशन करपाक. कितें करपा तें आमी कोतोली आनी सद्या तुमकां रिडींग ग्लासीस बी सगळे मेळटले. तेच भाशेन दोतोरान सांगिल्लें एंडोक्रायनॉलॉजी डिपार्टमेंट, ऑन्कॉलॉजी डिपार्टमेंट, कार्डिओलॉजी तुमी ECG करपा आहा फ्री, एको आहा आनी पेप स्मियर आहा. सो हांव मागतां ह्यो सगल्यो ज्यो पळय फेसिलिटी आहाय
सगळे लोकांन बोर भाशेन रेजिस्ट्रेशन म्हूण तूं म्हाका स्वता जालो आहा. वील स्टार्ट इट नाव. थँक यू व्हेरी मच and God bless you all. We all care and health is wealth. That is our goal. मुगे बापूय पळय सांगता तें लोकां पासत जायत केलो आहा पूण लोक ते केन्ना इसरल ना आनी लोकांक हे सगळ्यांक बेसव मुट्टे ते भलायकी. हांग भलायकी आहल्यार सगळें आहा. आनी पीपी आहा, दामू आहा, जाय रुमियो आहा, कोणाली नांव प्रदीप आहा, कोणालें नांव गेल ना जाल्यार चुकल जाल्यार सॉरी. रुजार, रुमियो सगळ्यांक तुमकां आनी एक पावटी काजांतान देव बरें कर म्हणटा. Start very soon and thank you to all the volunteers for doing such a brilliant job. Yeah, thank you. God bless you all. The voice for Koi.